पयलीं सांगपाचें म्हणजे वॉर्ड नंबर 17 कलेक्शन न्यू देवस्थान साखळकर आसा ताचे ऑपोजीट आसलेलें तेन्ना म्हणजे गेल्या टायमार ते बावी फडके नगरसेवक आसले तेन्नाचे थंयसर स्पॉट केल्लो तो कलेक्शन स्पॉट आनी थंयसून ते सगळे खोर्लेचे थोडो भाग वॉर्ड नंबर 18, 15 आनी 17 अशें कलेक्शन करून ते मागीर व्हरताले. पूण थंय ते लोकांक खूब लोक भायले येवन थंय उडोवपाक लागले, आसगांवचे आनी खंयचे भायर येवन थंय उडोवपाक लागले. म्हणून मागीर ते आतां हांवें रेजोल्युशन घेवन ते काडले आनी आतां ते सकयल्या वाटेन दवरले. म्हणजे म्युन्सिपाल्टीचे एरिया आसा ते आमचो संडास आसा म्युन्सिपाल्टीचे थंय हाडून ती डस्टबिनां दवरली. आनी आतां पळयत जाल्यार काल कोणें थंय उजो घातलो. वेट आनी ड्राय अशें म्हणून 2 डस्टबिनां ती म्हणजे मेळून 4 ती म्हटल्यार अशी वेगवेगळी. पूण वेटाक सुद्दां उजो लागलेलो आसा. इतले ओले हेका उजो लागप म्हणजे कांय कळना कितें आनी कशें. हे सोय करता पळय सगळी आमी लोकांचे कचरो व्हरपा खातीरूच करता न्हू. अशें हांगा उडोवपाक जायना म्हणून म्युन्सिपाल्टीन एक सोय केल्या न्हू ती आवटसोर्सिंगाक दिवन कॉन्ट्रॅक्टर तुमच्या घरा पर्यंत येवन व्हरता न्हू सगळें. आतां हे असले कांड करप कित्या खातीर आनी कितें करप तें कांयच कळना म्हाका. कारण वेवस्थीत व्हरता ते घाण येयना कांय ना. डेली डस्टबिनां थंयसरली व्हरता सांज सकाळ अजिबात वास बी येनासलो. पूण आतां कित्याक कोणें केला कशें केलां म्हूण खबर ना. आनी हें चालूच आसा डस्टबिनाचो आमच्या म्हापश्यावर आमच्या मुसळीचे खंय हें आसा अशें कलेक्शन सगळें पूण थंय ह्यो गजाली घडत आसा. कित्याक करता आनी कसली नसायपण तेच खबर ना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.